What's the update? What's the update? They're all messaging me. They are concerned. They can't leave their jobs and come and stand in front of the tower in this hot sun. In this hot sun, we can't stand over here. We are not securities. We are the villagers, and we have to stop this tower right now. There's a clinic. There's a health center below the tower. Right below. You can show it. Show the camera on the tower. Just go and take a gas. Yeah, further. Which side? Lagi hota na ka? No, public road. Another. Yes. So this is the tower. This is a mobile tower, and there is a health center just below the tower. Which authority has given the permission to install the tower below the health center? And there's a hotel in front. There's a KG school, not even 100 meters. So tower here kar do, board kar do. आज जो मोबाईल टावर हांगासर जाता बाय फोर्सफुली जाता कितें जाता सो तुमचो अपोज जाता त्या बाय बद्दल फोर्सफुली जाता कित्याक आमकां ओनरान प्रोमायसीसच्या ओनरान सांगलेलें हें आमकां लास्ट टायम पळय आमी येयलेले केन्ना 8 तारखेर कितें हिंगा आमी पळय 8 तारखेर आमकां ओनरान सांगलें कितें तुमीच आपणाक काडूंक मेळना की आपणें ऑलरेडी परमिशन दिला त्या पासून तुमी हें करात म्हणून आमी परमिशन केलेलें हें केलेलें कंप्लेन केलेली कंप्लेन करता आसतना 8 तारखेर केलेली विलेज पंचायतीक आनी ती कॅरी फॉवर्ड सगळ्यांक केला ताका कोणें परमिशन दिला आनी दिवंक ना ते दुसरे ऑथॉरिटी पासून परमिशन केला लायक फर्स्ट इज द पंचायत ऑन 8th 5th 23 सेकंड वॉज द डेप्युटी कलेक्टर एंड सब डिविजन ऑफिसर that is on 9th. Then police also we had given us this thing on 9th. The primary health center we had given on 9th, 10th. The principal chief engineer Altino we had given on 9th. Supreme engineer circle 3 Altino Panjim also 9th. The people who had given him permission or they are authorized, we have already brought to their information. And recently the owner said that we are not putting, the company is putting, that's why you talk to the company or to send the complaints to the thing. Then he told that we will not put. All the villages that come on that day, he promised us that he will not put. You all go, make Shanti and go. And we did not do anything. Right now also with Shanti we are saying, with very quietly we are asking him, suggesting him to take out the tower for the sake of the people and for the love of the people. The surrounding, it's very near by school, health center, in his own premises he has a health center, and I want to know which authorized department तुम्ही उलयता न्हू मॅडम आज जे तुम्ही सगळे हांगासर रस्त्यार जमलेले आहा पळय नेमके रिजन कितें आनी कित्या खातीर आज तुम्ही सगळे लोक हांगासर एकठांय जाल्लो आहा आमकां न्हू 3 तारखेक न्हू पंचायतीन एक चेक येयलो आनी लेटर येयलें कितें हांव तें पळोवन सरप्रायज जालें की आमी पंचायतीन एनसीसीन आसतना हेंच्यांनी आमकां कसो चेक धाडलो तो हांवें टायम काडिनासतना तो पयलीं डायरेक्ट रजिस्टर केलो आनी चेक तो परत धाडलो आनी लोकांक सांगलें अशें अशें आसा म्हणून तेंच्यांनी सगळ्यांनी कंप्लेनी केल्यो आनी तेजेर आमी ऑब्जेक्शन हाडलें चेक धाडला ती कॉपी कंपनीक धाडला चेक कितें म्हणून धाडला तुमकां एक पेपर बघा one time permission, charges of installation of rooftop pole RTP in survey number 14/5 in private premises belong to Mr. Shalini Sarmakar, Kanchavilya, Goa, private. अच्छा सो तुम्ही हो मोबाईल टावराक तुम्ही परमिशन दिवंक नासले पंचायती तर्फे ना
आमकां डायरेक्ट चेक येयलो तो आमी सोमतोच परत धाडलो रेजिस्टर केलो आनी आमी लोकांक सांगलें अशें आसा म्हणून लोकांनी म्हणूंक लागलें आमकां टॉवर नाका कित्याक सगळी रेजिडन्स एरिया आनी तेज्या वयरूय हें आसा डॉक्टराचें घातलां तेणी आनी लागींच हें आहा किड्स बालवाडी बीन आहा आनी लोक सगळी ही आहा ती रेजिडन्स एरिया तांकां हांगा टॉवर बीन नाका. तर तुमचो सगळ्यांचो अपोज आहे की तुमकां हांगर मोबायल टावर नाका. सफिशंट आता जितली तुमकां रेंज मेळटा ह्या एरियन काणक्या वेल्यान ओके आसा तुमकां ही? ओके आसा आमकां आनी कितें जाय रे आनी कितके वायफाय सगळें मेळटा आनी कितें जाय आमकां आमकां आनी काय नाका हो आमकां टावर नाका हांगा. ठीक आहे. आता खंयच्या कंपनीचो टावर येता हांगासर? पार्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड. ओके. सो एज अ सरपंच आता तुम्ही कितें एक्शन घेतलं? एज अ सरपंच आता तुम्ही हेचेर कितें एक्शन घेतले? फुडें कितें आतां तें कायद्यान कितें आहा तें करूंक जाय. प्रोसिजर कितें आहा तो फॉलो. आनी असं म्हाका सांगा तुमी आतां एज अ रेजिडेंट हांगासरले तुमचें मत कितें आहा की हांगासर तुमकां मोबायल टावर नाका? म्हणजे म्हटल्यार हांव हांगासर 5 फावटी आनी म्हाजी बायल 3 फावटी आनी हांव 3 फावटी निवडून येयल्लो आसा. अशे खुबशे प्रपोजल येयल्ले आमकां टावराक लागून ते आमी केन्नाच तांकां अलाव करूंक ना टावर घालपाक. कित्याक लोकांच्या हेल्थाचें हें आसात आनी हो इतको टावर लागीं हो कसोच उपकारचो ना. दीस इज अ रेजिडेन्शियल एरिया. आतां खंय दोंगरार बी घालता जाल्यार ओके आमकां प्रॉब्लम ना. आमी जागो पळोवन दोंगरार बी घालपाक येता. पूण हांगासर हें सारकेंच लोकांक लागीं जातलें आनी हे लोक आमचे हांगासर ताका टावर घालपाक कशें दिवपाचें ना. तेन्ना सरकारान चिंतूंक जाय आनी गव्हर्मेंट ऑफिशियल कोण आसा पळय तेंच्यांनी चिंतपाची गरज आहा कित्याक हो टावर हांगा सुटना. घालच्या पयलीं तुमकां आश्वासन कॉन्फिडन्सान घेतलें की हांगा मोबायल टावर जाता बीन हेच्या पयलीं तुमकां कल्पना आसली? ना कित्याक म्हाजी मिसेस सरपंच आनी तेन्ना एक चॅक येयलो पंचायतीन आनी ती चॅक ऑलमोस्ट डिपॉजीट करपाची आसली. तेन्ना आमच्या नदरेक पडना फुडें तर सरपंचान सांगलें की बाबा हो चॅक डिपॉजीट करूं नाका कित्याक आमी तांकां परमिशन दिवंक ना. तो चॅक डिपॉजीट केल्लो जाल्यार लोक कितें म्हणटाले आमी तांकां अलाव केले एक्सेप्ट जालें डिपॉजीट करा म्हणजे आमी तांकां परमिशन दिलें अशें जातलें आसलें. एमावंट कितलो आसलो चॅक? तो कोणाकूच रावनासतना मिटींग पसून रावनासतना ताबडतोब चॅक पुन्हा तांकां लेटर केलें कवरींग लेटर केलें चॅक केलो तो तांकां धाडलो. एमावंट कितें आसलो चॅकाचो? 50,000. 50,000. ओके. सो तुमकां खबर नासतना डायरेक्ट तांच्यांनी चॅक तुमकां पावयलो? डायरेक्ट चॅक धाडलो. म्हणजे आतां चॅक पावपाचें नेमकें कारण कितें की बाबा पंचायत उगी रावंक जाय? तशें ना पंचायती म्हणजे सरपंच पर्सनल न्हू तो पंचायतीच्या अकाउंटाक. पंचायतीच्या अकाउंटाक पूण खंय तरी पंचायत उगी रावंक जाय ताका लागून? पंचायत काय ना ते समजलें कितें आमी पंचायत चॅक येयलो कितें बाय ओवर सायड जप करून डिपॉझिटर केल्लो जाल्यार आमी तितून सामील आहा जातलें पंचायत सामील आहा जातलें न्हू. पूण आमी ताका लागून सरपंच मिटींग बसून रावंक ना डिस्कशन नाका ताका इतको बेगीन तो चॅक तेंचो तांकां पावया कित्याक मिटींग टायम जातलो आसलो. डिस्कशन करपाची सुद्दां गरज ना. सरपंचा पावराचेर सरपंचान तो चॅक तांकां पुन्हा धाडून दिलो. सो आतां हो मोबायल टावर बंद जातलो? जावकूच जाय. आतां सद्याक आनी जावंकूच जाय. आतां सद्याक बंद केला पुलिसांनी आमच्या रिक्वेस्टाचेर बंद केला आनी तांकां वयसांनी कॉल येयला. वेर एवर वी वेंट एंड टोल्ड द डिपार्टमेंट दे हॅव टोल्ड एंड द पुलीस हॅज स्टॉप्ड इट रायट नाव एंड इट हॅज टू बी स्टॉप्ड एंड नॉट फर्दरली पुट. एंड इफ दे आर सेइंग द पंचायत इज नॉट they are not party, then why did they send a panchayat check? Why did they send a panchayat check? If the panchayat is not party, then why did they send a panchayat check? So panchayat is against on this, so they had to know that they should not come back to put this thing when the check is returned to them. सपोज बाय फोर्सफुली खंय तरी हो मोबायल टावर जाता जाल्यार तुमचे फुडले स्टेप कितें आसतले? So आमचे according to मागीर वयर ताका कितें बसयता न्हू तो तेचो हें आसता पावर टावर आसता ती नाका. सो द टावर इज ऑलरेडी देयर एज अ बिल्डींग. द टावर इज बिल्डींग देयर. आपण फाटी सरलो आपण घालचो ना म्हणून कितें
आणि त्याने प्रॉमिस केलं मरे आम्ही आपण घालीत ना मग. आणि कितें घालीत ना कितें आहा म्हाका कितें करूंक जाय आमी पयलीं सांगता तें काडपाक जाय लोकांचे आपल्या पडलेलेच ना म्हणून सांगता तो. केला कितें पॅकेज हांव लोकांचे मिडियाक सांगचे पडटा हांव कसो रावता हांगा? आमकां फुडल्यान लोक जबरदस्तीन काय घालूंक शकना. ते म्हणटा हो टावर नो म्हणटा हो टावर नो पोल म्हणटा टावर टावर कित्याक म्हणटा न्ही मरे सकलच्यान बांदून काडटा ताका टावर 609 साई प्रसाद कुबडे साई हां चालू आसता मरे गाडी 9823 23 फुडलो पडतो तांचा तूं सारको कर पुलिसांन भितर थिंगा फुडें वच या So we are there to help them. शन सांग ओनर ओनली गिव द परमिशन जाल्यार तो तुमकां कित्याक सांगता फुडें सरान स्टॉप करा म्हणून वाय ओनर कॅन स्टॉप According to him, like he had given, it's very difficult to go and back and what he's saying that it's difficult to say back, go back to them and tell them like no to cancel the agreement. You already taken, so whatever agreement, whatever things are exchanged in agreement, that has to be taken care. Whatever exchange in agreement, that can be done. Otherwise, we are also there. We are there to help him. ओके Right below the tower, not even 10 meters or 5 meters, right below the health center. And I think the person who was given, the authority who was given him, should come and observe this and take him to remove the tower immediately, because it's the health of the people. People come to the health center to cure themselves, not to destroy themselves, to do wrong things of themselves, you know. And there is also, as I said, pre-primary school is there, not even 100 meters or 200 meters from here. Very young children, nursery school people. You have to think that this range can pull so many people around. This can be put away where the distance is away from the house. So I request the owner, I request the company, I request all the authority who's given them permission, like PWD and all the permission, to please take care of them. And I think our own MLAs and also supporting us, and they will definitely support us. That is for sure. रिगार्डिंग दीस मॅटर तुमी आमदाराकडे वचून मेवल्या Yeah. वॉट कितें सांगलां आमदारान Madam तुमकां Delilah had come. She had come and she came little late after everybody went. But we told her that the owners told us that he will not put, because of the owners and because of them, all the residents and the sarpanch, they have requested me will not put. So Madam came, and when Madam came, Madam went away thinking that he will not put. So Madam really came on her own. She was little late because she went for a picture.